Heavy rains followed by gusty winds created havoc in the state. A huge tree came crashing down on a house at Pilgaon. Fire officials visited the site and cleared the area. The owner of the house packed the loss of 40,000 rupees, fire officials said. सकाळी सातांक आमकां कॉल येयले प्रदीप नारायण सांगलें की सुनील पिळगांवकाराच्या घराचेर झाड पडला पेणयेचे आमी रोखडेच हांगा पिळगांव आयले आनी पयलें सिच्युएशन पळयलें जाल्यार सारकें घर सारकें म्हणजे सफड बीन कितें नासलो उबो रावपाक घराचेर आनी मातसो आमकां डिफिकल्ट जालें कट करपाक तें कारण तें पत्र्यांचें अशें घर आसलेलें आनी नळे आसलेले सामकेंच वाशें बिशें अशें सपोर्ट कांय नासलेचें सो आमी आमचे फायर फायटर सागर कुंकळकर आनी महेश देसाय तेचेर घराचेर वयर काडलो आनी बाकीच्या सगळ्या टिमीन आमी हॅल्प करून ते कट केले जवळजवळ 2 वरां आमकां कट करपाक लागले सादारण एस्टिमेट सादारण म्हणल्यार ते आतां कितें दिता तें पळया पूण आमच्या अंदाजे 40,000 रुपया लॉस जाले आसलेले नांव आमची टीम विठ्ठल गांवकर लिडींग फायर फायटर ड्रायव्हर उदय मांद्रेकार फायर फायटर सागर कुंकळकर महेश देसाय आनी बाबुली मांद्रेकार महेश गोवेकर फॉर गोवा 365 फ्रॉम पिलगांव.